Sogli ami ektai samuya, sogli ami lagi soborya, dunia deva wakadubuya, anoramso takasoya, tarokatu korok dunia. Jivitatu surudonia amka burgya tumbata koe tucharajan orong baboy. Papa Bidino, आयस्तान आमचे फिरगोचेंत आम्ही आमच्या आस्कार्याची पवित्रित्वेची नोवेना सुरू करता. आयचे नोवेनाचे मीस भेटयला कॉनी टायस, ताचेर आनी ताच्या फामिलीचेर आशिर्वाद मागुया. आयज वाट दीस पाळटात आमचो याज्ञीक एंड्रू मास्करेनस, आमचो कोपेलांव. कुड्यात्म्याची देणी ताचेर आनी ताच्या वावराचेर फावो करूंक हे आमच्या कोपेलांवा खातीर मागुया. तेच बरोबर आयज वाट दीस पाळटा शेरल पिंटो, कुड्यात्म्याची देणी ताकाय फावो जावंक. हे मिसांत आमी आमच्या फिरगोसकारां खातीर मागता, जीं हांगा आसात, जीं भायल्या परदेसान आसात. पवित्रित्वेचो आशिर्वाद तांकां सगल्यांक फावो जावंक भाशेन आमी सांत मागुया. आमची फिरगोसकारां तशींच हेरूय कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जायतीं सोंसतात, तांकांय भलायकी फावो जावंक. जो आकांत तांचेर आयला, भिरांत तांचेर आयल्या, निराशीपण आयलां, तांकां तेच जेजून बुजवण फावो करूंक. आनी जांची घरची मेल्यांत, हाका लागून जायते आमची भावां भयणां दुखांत आसात, तांकांय बुजवण. आनी मरून गेल्ल्यांक आमचो आदलो पाद्विगार फादर संतान कार्वालो, देवान ताका पयरच्या दिसाक आपोवन व्हेला, ताकाय सासणीक जिवीत. आनी हेरूय आमची भावां भयणां मरून गेल्यांत, तांकांय सासणीक जिवीत मेळूंक म्हूण हे मिसांत कोतकोत्यान मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बाबा भयणीनो, पवित्रत्वी एकवटान जियेली. आमी ह्याच पवित्रत्वेची देख घेवन एकवटान जियोंक जेजू आमकां दर दिसाक संदेश दिता. जेजू बरो गवडी, आमी ताच्यो शेळयो जाल्यार आमी जेजूक एकवटाव तेन्ना बापाक एकवटाव आनी पवित्र आत्म्यांकूय एकवटा. जाल्यार आमी ताच्यो शेळयो कश्यो, ताची शियेवूंक, ताची पेकोवणी घेवूंक आनी पेकोवणी घेतल्या उपरांत ती दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां कृपा आनी बोळ ह्या मिसांत मागुया. फुडें जायते फावटी जेजू पेकोवणी दिवंक आशेता, रावता, पूण घडये जायते फावटी आमी ताचे सुरशिल्लीं पयस पयस रावल्या, आमचें निराशीपण, आमचेर आकांत आयला तेन्ना आमी आमच्याच बोळाचेर पातयेलां, ताचेशी येवंक चुकल्या. दुखी काळजान बोगसणे मागून म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध,
ओ म्हजो व्हडू प्रात ह्या प्रसोदपाक घेवन सदां सांकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर देवा लागीं नदी करार म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पोदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पथकां बोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूंक आमेन. Sumia kakutku, sumia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, sumia kakutku, sumia kakutku. प्रार्थुया आमच्योय खासगी गरजो वेळार देवा मुखार दवरुया. बापा तुज्या पुता जेजूक मोहिमेवंत करून आनी पवित्र आत्म्यांक धाडून सर्गींचीं दारां तुवें आमकां उगडलीं. येद्या व्हडत्या देण्यांचे वांटेली जाल्ले वरी आमची भोक्ती फळाबरीत जावूं आनी आमचो बावाड तीर जावूं ह्या आमी मागता आमच्या सुमियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक. Amen. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. थोड्या दिसा उपरांत फेस्तुसाक भेट करूंक अग्रिपा राजा आनी बेर्नीस शेजारियाक आयलीं. ती हांगा जायते दीस रावलीं आनी फेस्तुसान पावलूचो प्रस्न राजा फुड्यान घालून अशें म्हणलें, हांगा फेलिक्सान कैदीक दवरलेलो एक मनीस आसा. हांव जेरुजाल्याक आसलो तेन्ना जुदेवाच्या मुखेल यादनिकांनी आनी जाणट्यांनी ताचेर आरोप घालून कास्तीचें फोर्मोण मार म्हूण म्हजे लागीं मागलें. गुन्यांवकार आनी आरोपी एकामेकाक मेळ्ळ्या बगोर आनी जाचेर गुन्यांव थापतात तें सिद्ध करूंक गुन्यांवकाराक संदी दिल्या बगोर ताका सुटका दिवंक रोमकारां मदें संवय ना म्हूण हांवें तांकां सांगलें. म्हणटूच ते हांगा म्हजे बोगलेक आयले आनी वेळ इबाडी नासतना दुसऱ्या दिसा न्याय सोदरेर बसून हांवें त्या मनशाक भितर काडूंक लायलो. ताचे आरोपी थंय आसले, पूण हांव रावतालो तसले आरोप तांणी तांचेर थापटूंक नात. पूण तांच्या धर्मा विशीं आनी जेजू म्हणलेल्या कोण एकल्या विशीं ताचे कडेन तांची हुजत जाली. जो जेजू मेल्लो पूण आतां पुनर्जीवन जाला म्हूण पावलू खात्रेन सांगतालो. हो तोंटो कसो सुटावो करचो तो नकळो जावन हे विशीं जेरुजाल्याक वचून थंय न्हीद करून घेवची कुशी आसा काय म्हूण हांवें पावलू कडेन विचारलें. पूण भोवश्रेश्ठ सोमराजान आपली न्हीद करची म्हूण पावलून मागलें देखून ताका शेजाराशीं धाडीसोर बोणकुनीन दवरूंक हांवें फर्मायलें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर स्वर्गार आपल्या थीर सिंहासनार बसला. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर स्वर्गार आपल्या थीर सिंहासनार बसला. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पोराची वखाणणी कर.
सगल्या मनान काळजान आनी सोक्तेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पर स्वर्गार आपल्या तीर शिंवासनार बसला. प्रितुमे परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती करतल्यांताय ताचो मोग. उदेंत आनी ओस्तोमत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमचीं पातकां काडून उडयता. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पर स्वर्गार आपल्या तीर शिंवासनार बसला. सर्वेस्पर स्वर्गार आपल्या तीर शिंवासनार बसला. आपलें राज सोमेस्तांचेर चलयता. देवाचो हुकूम पाळटोल्यां ताचें उतर आयकतोल्यां बोलवंत आनी पदवेदार दुतानो सगळे तुमी सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. सर्वेस्पर स्वर्गार आपल्या तीर शिंवासनार बसला. Zoi sorvesfora, zoi sorvesfora, zoi sorvesfora, zoi sorvesfora, zoi sorvesfora, zoi sorvesfora. पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें सांगलां तें सोगोट तुमच्या मनान हाडटलो. Zoi sorvesfora, zoi sorvesfora, zoi sorvesfora, zoi sorvesfora, zoi sorvesfora, zoi sorvesfora. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. Dumce sove asu. शुववा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka sumia. नाचतो जातोच जेजून सिमाव पेद्रूक म्हटलें, सिमाव, जोआनाच्या पुता हांचे परस तूं म्हजो अदीक मोग करताय. ताणें ताका म्हटलें, हय सायबा, हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणय. जेजून ताका म्हटलें, म्हजीं मेंढरां राख. दुसरे पावटी ताणेन विचारलें, सिमाव, जोआनाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय. ताणें ताका जबाब दिलो, हय सायबा, हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणय. जेजून ताका म्हटलें, म्हजीं मेंढरां राख. ताणें ताका तिसरे फावटी विचारलें, सिमाव, जोआनाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय. तूं म्हजो मोग करताय अशें आपणाक तिसरे फावट विचारलें देखून पेद्रूक खोंत जाली आनी ताणेन परतीपाळ केलो, सायबा, तूं सगळें जाणय. हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणय. जेजून ताका म्हटलें, म्हज्यो शेळयो राख. हांव तुका सोच सांगतां, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेंगटाक बांदतालोय आनी तुका जाय थंय तूं वेतालोय. पूण तूं म्हातारो जातोच तुजे हात विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंगटाक बांदतलो आनी तुका नाका थंय व्हरतलो. कसल्या मरणा वरवीं तो देवाक मोहिमा दितलो आसलो तें दाखोवंक जेजून तशें म्हटलें. त्या उपरांत म्हटलें, म्हजे फाटल्यान ये. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakarni tuka Krista.
मोगाच्या भावंभयणीनो, आमकां जायते घाये जातात. थोडे घाये ल्हान, थोडे घाये व्हडले. ल्हान घाये बेगीन पेकतात, व्हडले घाये पिकूंक वेळ लागता. 2 वर्सां आदीं म्हाकाय एक गावो जालो. ल्हान 6 पोंत पडले. डिसेंबरान आमच्या ब्रादराक गावो जालो. 16 पोंत पडले. दोगांयचोय दोतोर एकूच, पूण म्हजो गावो ल्हान देखून थोडे पोंत, ब्रादराचो गावो व्हड देखून चड पोंत. बाबा ओत्मीक वाटेनूय आमकां घाये पडटात. घाये म्हणल्यार पातोग. थोडीं पातकां ल्हान, थोडीं पातकां व्हड. ल्हान पातकांक आमी वेनियल सीन म्हणटा, व्हडल्या पातकांक आमी मॉर्टल सीन म्हणटा. थोड्यांची पातकां थोडीं, थोड्यांची पातकां चड. पूण जेजू बरो गंवळी, जावं ती थोडीं जावं ती चड, आमच्या पातकांक पिकवणी दिता. हें आमकां आयच्या शिव वर्तमानांत थावें जालां. पिकवणी पेद्रूक फावो जाता. पेद्रून पातोक केलें, जेजूक नाकारलो. हांव ताका ओळखोच ना म्हणून 3 फावटी ताणें म्हणलें. आनी हे पासत 3 फावटी जेजू आयज पेद्रूक हो प्रश्न करता. एक फावटी नाकारलेलो जाल्यार हो प्रश्न एकूच फावटी करपाचो. 2 फावटी नाकारलेलो जाल्यार 2 फावटी. पूण 3 फावटी नाकारलो देखून जेजू हो प्रश्न पेद्रूक करता. जेजू हो प्रश्न करतना पेद्रूचो पातकाचो गांव उस्तिना. जेजून म्हणूं येतालें, पेद्रू तुवें म्हाका कित्याक नाकारलोय? Jesus does not focus on the past. He focuses on the present. आनी हे पासत जेजू म्हणटा, तूं म्हजो मोग करताय? आनी पेद्रू हो जबाब दिता, ओय सायबा, हांव तुजो मोग करता. पेद्रूक दुसरे फावटी जेजू विचारता, तूं म्हजो मोग करताय? आनी पेद्रू म्हणटा, वय हांव तुजो मोग करता. हे 2 फावटी जबाब दिल्लेत ते लिप सर्वीस जबाब. पूण तिसरे फावटी पळय, जेन्ना जेजू पेद्रूक विचारता, तूं म्हजो मोग करताय? हो लिप सर्वीस जबाब न्हय. पवित्र पुस्तक सांगता, पेद्रूक कोंत जाली. He felt guilty and remorse. जेजूक नाकारल्या पासत. आनी देखून हो गिल्टी कॉन्शियस घेवन, ही कोंत जाल्ली ती घेवन पेद्रूचो जबाब, सायबा तूं सगलें जाणाय. हांव तुजो मोग करताय म्हणून तूं जाणाय. ह्या वेळार पेद्रूक पूर्ण माफी फावो जाता. ही वॉज कंप्लिटली हिल्ड. आनी जबाबदारी दिता, म्हज्यो शेडयो राख. पेद्रू पिकवणी मेवली, ती पिकवणी आपणाक दवरिना. ही पिकवणी तो दुसऱ्यांक वांटा. पेद्रू आनी जुवांव आमी जाणां देव मंदिरांत गेले. तो एकलो आरेन पडलेलो भिकारी आसलो, भिक्षा मागतालो. आनी हो भिकारी पेद्रू लागीं भिक्षा मागता.
आनी पेद्रू कितें सांगता, आमचे लागीं रुपये ना, भांगार ना, पूण जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता, उठ आनी चल. ही पेकोवणी पेद्रूक मेवलेली, ही पेकोवणी पेद्रू त्या आरकाराक दिता आनी तो पळय उठटा, कुशालकायेन उडकी मारता. कित्याक ताकाय बी ही पेकोवणी फावो जाल्या. भोंवणीनो, आयज जेजू तुमकां आनी म्हाकाय ही पेकोवणी वांटूंक सोदता. आनी पेकोवणी आमकां खूब गरजेची. किते भाशेन ह्या दिसांनी, ह्या कोविड-19 पॅन्डमिकांत आमचें जिवीत निराशी जाल्लें आसा. आमचें जिवीत उत्सांबोड जाल्लें आसा. भिरांत आयिल्लें आसा, आकांत आयिल्लो आसा. आमची घरचीं मरतात, आमची घरचीं कश्टावतात, आमची घरचीं एकसुरीं आसात. आनी जांकां ही पिडा जाल्या तीं रुमांत एकसुरीं येतात. निराशी जाल्यान घडये देवाचेर शीण देखून करतात. आकांत आयला. जिविता आनी मरणा मदें हें झूज जायते फावटी हॉस्पिटलांत आसलेलीं आमचीं भावां भयणां सोंसतात. हें ऑक्सिजन ना जावन, कमी जावन हो आकांत भिरांत तांचेर आयल्या. आनी तांची घरचीं थंय आजीर आसत जाल्यार ही आपली घरचीं सोंसतात, तें ती पळयतात. घडये असले प्रश्न येतात, देवा तुवें आमकां कित्याक सांडल्यांत? असलो आकांत, असली भिरांत. असले वेळार भाव भयणीनो, आमकां देवाची पेकोवणी जाय. आनी पेकोवणी कोणाक मेवता? जी शेळी परत जेजूशी येता. पळय, हांव ती शेळी तुका सोडून गेल्ली, परतून तूं घे म्हाका. असलें गायन आमी जायते फावटी करता. जेजू बऱ्या गोवड्या, हांव तुजेशी परतून येता. असलें जिवीत आमचें जावंक जाय. असले वेळार, आकांताच्या वेळार, निराशीपणाच्या वेळार आमी जेजूशी येवंक जाय. तोच आमकां साल्वार करूंक शकता. तोच आमचें निराशीपण, तोच आमचो आकांत पयसावंक शकता. आनी हे बसोत न्हूच फकत ताजेशी येवंक, पूण आमच्या पातकाची दूख धरूंक. जे भाशेन पेद्रूक कोंत जाली, आमकांय आमचें पातक रोडूंक, पातकाची दूख धरूंक आमी वावरूंक जाय. तेन्नाच की आमकां ही पूर्ण पेकोवणी फावो जाता. आमी जायते फावटी हांव पातकी म्हणटा, आमी जायते फावटी दुखीची उत्सान्नी म्हणटा, पूण जायते फावटी हे पेद्रूचे पयले 2 जबाबा भशेन घडये इट बिकम्स जस्ट अ लिप सर्वीस. पूण हो तिसरो जबाब कोंत जावन, दूख धरून हो जबाब दिल्लो, तेन्नाच की ही पेकोवणी पेद्रूक फावो जाता. कोंत दूख धरून आमी आमचें पातक ओडकून घेता, जेजूशी येता, जेजू आमकां ही पेकोवणी दिता. आनी ही पेकोवणी आमकां मेवल्या उपरांत, जे भाशेन जेजून पेद्रूक सांगलें, म्हज्यो शेळयो राख, आमी बी आमच्या दुसऱ्या भाव भयणांक सांबाळची गरज, राखची गरज, ही बुजवण दिवची गरज. आनी हें करूंक जातलें जेन्ना तुमकां आनी म्हाका ही पेकोवणी फावो जाता तेन्नाच. आयज आमी सांत वांटो घेतना आनी भोव पवित्रत्वेचे नोवेनाचो पयलो दीस, जेजूक एकवटुया. आमचे वायट चाली सोडुया. आमचे अनबावडती चिंतप, देवान म्हाका सांडला, देवान म्हाका कास लायल्या, देव म्हाका विसरला, ह्यो चिंतना पयस दवरून परत जेजूशी येवया. जेजूशी येता, ताका बाप वेंगोयता, ताका पवित्र आत्मो कृपेन भरता. होच दुसरो जोड जेजू ह्या आल्तारार ह्या सोऱ्याच्या रुपान येतलो, आमच्यांत एक जातलो. ह्याच जेजूचे आसणें बघून अदीक देवाचे इश्टागतीन जिवंक ही पेकोवणी आमकांय फावो जावंक, आनी ती आमी दुसऱ्यांकूय वांटूंक ही आमी सांत कृपा आनी बोळ मागुया.
उदर म्हज्या देवाचे काळजांत कोचून दवरता अर्पण म्हज्या देवाचे बापाक भक्तीन उबारता उदर म्हज्या देवाचे काळजा कोयसा हालयता अर्पण म्हज्या जिवाचे बापाक वाकायता विनयता म्हज्या बाबा पिढीनोय म्हजें आनीक तुमचें बलिदान सर्व पोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण म्हाकात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सुबेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं देवा आमच्या पवित्र बापा तुज्या भुरग्यांच्या बलिदानांचेर काकलुतीची दिश्ट घाल आनी तें तुका मानता तसलें जावच्याक पवित्र आत्म्यांच्या येण्यान आमची अंतस्करणां नितळ निर्मळ कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सुमी जेजू मोहिमेवंत राजा पातकाचेर आनी मोरणांचेर जैत व्हरून देवदूतांच्या जैता गायना मदें दोबाज्यान स्वर्गार चडून गेलो देवा आनी मनशा मदें मदेस्तो संवसाराचो मुनसुबीदार आनी सर्गींच्या दोलबारांचो दोनी आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो बरवंसो जावच्याक आमचे मदलो जेजू तुजेशी बापा उतरून गेलो जेजू पवित्र सभेचो उरूम आनी मस्तक जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नदार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गींच्या चल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार Ouvir, ouvir, ouvir L'imbarazzo sorves portum Sor ani samsar bolga Tuja voivovan Sorgi Duka soy Solves morace Navigeta Erta takasoy Sorgi Duka soy बापा खरोच तूं पवित्र आनी हितून सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची
तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनीक सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. वावडताचो घोट परगोटोया. Jesu amigo kata ani hekat sitle pieta title pauti tu voi bovaneso ami tuje moron porgonta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रेतुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर. आम्हा समेस्तांची सगळ्या आमच्या फिरगोसकारांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागेवन झुसे, बागेवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर, बागेवन जुजेवाजा बरोबर, बागेवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर साशणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. Amen. जेजू आमचो गुंवडी, ताका नाका आपल्यो शेडयो विबाळलेल्यो, ताका जाय आपल्यो शेडयो परत ताजेशी आयलेल्यो. आनी पासत ताणें आमकां मागणें करूंक शिकयलां, ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. जाल्यार आमी पातकाच्या ताळण्यांतलीं पयस रावूंक, बापाचे कुशे प्रमाणें चलूंक आनी परत जेजूचे शिकोवणे वरवीं बापाशी येवंक वावरूंक जेजून शिकयल्लें मागणें बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासबोटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
तुमचो जियेताय आणि राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक Amen. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दिया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटोली आमकां शांती दी शांती दी. ओतो जेसू बरो गोंवडी आपल्या शेडयांक आपणा सरशी हाडूंक आपलो जीव दिलो मेलो आनी पुनर्जीवन जाला आनी आमकां ही पिकोवणी वांटीत आसा. ह्या पिकोवणी दितल्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेतली सगळ्यो आमी ताचे शेडयो सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù ora gloria Gesù sua gloria sur kita tu Deus sordum makai Lord ore how ti sheri Ukta tukon geli Tuje tai maka Oi sorum sornaka Ore hao disheri Ukta tukon geli Tuje tai maka Oi sorum sornaka प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा ह्या पवित्र गुटा वरवीं तूं आमचे ओतमे नितोड करताय आनी पोसताय. हें दिसाचें पोसण घेवन सासणाचें जिवीत आमकां मेळूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुझे सवे आसूं. आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूंक Amen. वचून यात. घायाळ जाल्ल्यो शेळयो कश्यो जेजू एकवटून रावूंक ताची पिकोवणी घेवन कुशालकायेन आमी हो दीस सारूंक जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार.
स्वर्ग आणि संसार एक सावुंदी तुझी महिमा बघुंदी तुका तोरा उल्हासुदी bagi Trindade rakamkan kirkol tuझे rosne ono tuka